Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. केंद्र आनी गोंय सरकारा कडल्यान मान्यताय मेळिल्ल्या उपरांत 400 कोटींचे ट्युरिस्ट अट्रॅक्शन गोंयांत. 11,000 स्क्वेअर मिटरचो जागो परवरच्या प्रोजेक्टा खातीर बुक्ड. 120 कोटींचो हो प्रोजेक्ट मार्च 2026 मेरेन पुराय जातलो म्हूण पर्यटन मंत्र्याची म्हायती. गोंयाक आर्थीक फायदो जातलो म्हूण पर्यटन मंत्री उलयला. आमी परवरी हो नवो town square under this particular area Porvorim येतलो. The whole place is about 11,000 square meters approximately आनी total project cost will be about 120.97 crores, which includes about 18% of GST. Government of इंडियाचें फंडींग मेळ्ळा 90.74 crores आनी state government share will be roughly about 35.32 crores. आमी त्या जाग्याचेर तरेतरेचे प्रोग्राम करीत आसतले आनी एक लोकल आर्टिसन्साक, परफॉर्मन्साक एक जागो दिवचो, कम्युनिटी गॅदरिंग्सांक जागो दिवचो आनी ट्युरिस्टांक एट्रॅक्ट करचो ही संकल्पना विचार आशिल्ली. हातूंतल्यान लोकल एम्प्लॉयमेंटूय तयार जातले, नवे नवे लोकांक प्लॅटफॉर्म्स मेळटले क्रिएटिविटी आपल्याक दाखोवपाक आनी आमची economy, which we say is linked to the heritage, जाल्यार हेरिटेज लिंक्ड इकॉनॉमीक ग्रोथ होय दिश्टी पडटलो. स्वदेश दर्शन 2.0 येवजणे खाला कोलवा दर्याचेर येतल्या कोस्टल ट्युरिझम सर्केटाचेरूय मंत्र्यान भर घातली. डेव्हलपमेंट जो कोलवा सरता, सगळो तो हेपाजड जाल्लें आसा पळय, तें पूर्ण तरेन बरे तरेन करून दिवप तातूंत आशिल्लें आसा. पेडेस्ट्रियन आनी vehicle bridge reconstruction, new pedestrian bridges, development of shopping and food plaza, redevelopment of shopping complex आनी थंय सर्वेलन्स आनी ट्युरिस्ट सेक्युरिटी ब्लॉक हो पूर्ण तरेन त्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान घेतिल्लो आसा. स्मार्ट सिटीचें काम करपी बाकिया कन्स्ट्रक्शनाच्या हातांनी टावन स्क्वेराचो प्रोजेक्ट. स्मार्ट सिटी कडेन आमचो संबंद ना, प्रकल्प केंद्रांतल्यान मंजूर जाला. पर्यटन संचालक केदार नायक आनी उपसंचालक कुलदीप आरोलकर प्रकल्पाचें वेवस्थीत निरिक्षण करतले म्हूण पर्यटन मंत्री रोहनाचें उतर. म्हाका दिसता हांगा आमचो डिरेक्टर केदार नायक आनी एम डी बाब कुलदीप आरोलकर are monitoring this on a daily basis. Smart City, we are not a part of Smart City. As far as tourism is concerned, we know that these are projects by the center. 26 मार्चाच्या पयलीं हो प्रोजेक्ट रेडी जातलो. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस.